म्हाका खबरूच नासली मरे, पत्रकारांनी सांगलें म्हणून बरें जालें म्हणून. आनी हांव खंय DIGक आनी DYSPक आनी कोणाक सांगतलो खंय, अरे CMOकूय सांग तूं आतां. म्हणजे तुझे जे बारीकशे काम जे कॉन्स्टेबल, एक लेडी कॉन्स्टेबल आनी बाकीचे जे हांव PI म्हणना, कळ्ळें, सब इन्स्पेक्टराक घेवन आनी हेड कॉन्स्टेबलाक घेवन जें काम सॉल्व जाता तेका हो DIG कडेन वयता म्हणटा, कळ्ळें. तरी बरें पंतप्रधाना कडेन वयता म्हणून सांगिना म्हणून, कळ्ळें तुका. सो हे फ्रस्ट्रेशन आयचे कालचे न्हू, आनी हे फ्रस्ट्रेशन पब्लीक पत्रकारांनी दाखयला की पब्लीक वचून कितें उलयतलो म्हाका सांगता, कळ्ळें. हांव म्हणटा की, आनी तो म्हणटा आमची गोंयची न्हू भायरची. अरे भायरची जावं भितरली जावं, फ्रस्ट्रेशन चालू आसा तें, कळ्ळें. म्हणजे भायरची म्हणल्यार तांकां हें करपाक दितले, इलिगल करपाक दितले, हो प्रश्न आसा. सो आमदारान कितें उलयतना सेन्स ना, कारण तो रस्त्यारूच येना न्हू, तो कितें उलयतलो ताका खबरूच ना. थंय बसता, तुमी न्यूज दिता तें पळयता आनी तेजेर मागीर वचून तो आपले कमेंट दिता. सो आमदारान मातसो जागो जावचो, कळ्ळें. आनी म्हापशाचे जे उदरगतीचे भाशा उलयता पळय तो ती करची न्हू, कारण म्हापशा हे म्हाका दिसता कालांगूटच्या परस पास जावपाचें आसा. लोकांचे सगळ्यांचे लक्ष वयता, पण लोक आपापल्या हितून आसा. आतां पळय मेन तुमचो म्हणटा ते मिडिया थ्रू लोक गेलो थंयसर न्हू, आनी कोणी सांगले फॉर एग्जाम्पल जर आमी धरून एक एप्लिकेशन पुलिसान दिलें, ते राजकारण करता मरे, तुमी पळोवंकूच ना मरे, कळ्ळें तुका. तेंच्यांनीच खंय तरी हाडल्या म्हणटले ते, कळ्ळें तुका. अशे आरोप करपी आहात ते लोक, कळ्ळें. BJPचे स्टंट करपाक खूब आसा, आनी बरें जालें कितें हे तुमी पत्रकार हाडटात म्हणून थंयसर, कळ्ळें तुका. सो तेका ते कांय म्हणूं शकना. आनी वयल्यान तो सांगता आमदार की बाबा हे पत्रकारांनी हाडले, आमकां बरें दिसलें, म्हणजे हेंच्यांनी दाखोवन दिलें म्हणून. म्हणजे तुका म्हाका दिसता जस्ट 1 किलोमिटराचेर तुका हे म्हापशाचे जर हे कांय कळना जाल्यार आनी इनकॉम्पिटंट मरे तूं, कळ्ळें. तुका जर म्हापशाचे हे सॉल्व करपाक तुका एसेंब्लीन वयचें पडटा, चीफ मिनिस्टर डिस्कस करपाक. ज्या जाग्यार चीफ मिनिस्टरान आपले थंयसर जेन्ना कावन्सिलाचे जॉयंट मिटींग घेतली अधिकाऱ्या बरोबर, तेन्ना सांगलें की बाबा ते सॅनिटायझर काडा म्हणून, कळ्ळें. म्हणजे चीफ मिनिस्टराच्या उतराक वालोर ना. पेट्रोलिंग जाता आसतलें, हे म्हाका दिसता पुलिसांचेर कितें तरी दबाव हाडटा आसतले, कळ्ळें. खंय तरी म्हाका दिसता. आनी हांवें तुमकां सांगल्या प्रमाणे की हितून कावन्सिलर, हे रुलींग कावन्सिलर जबाबदार आसा, कळ्ळें. कित्याक हे जे वॉर्ड्स आसा पळय, तेजे गार्बेज म्हणा आनी घर म्हणा, आनी तुमी त्या दिसा फाटल्या दिसांनी हाडले पळय गार्बेजाचे विशय, स्वता चेअरपर्सन आसा पळय त्याच्या घरा कुशिकली गार्बेज ही उरली वचना, थंय घाण जालेली.